संगमेश्वर देवस्थान समिती आज हांगा जमिल्ली कडेन आसात हो एकूच कारणां खातीर की जो बंधारो मिराबाग वातावरण क्षेत्रांत जाता ताचेर एक विरोध असो म्हणून आज ह्या विरोध करपा खातीर आज संगमेश्वर समिती आनी खुटीवाड्या वयले तशेंच सांगेचे ग्रामस्थ हांगा जमिल्ली कडेन आसा। आज अशी परिस्थिती आयिल्ले कडेन आसा की सांगेकारांचेर की फाल्यां हो बंधारो जालो जाल्यार एक भिरांकूळ वातावरण निर्माण अशें सांगेकारांच्या मना भितर जाल्ले कडेन आसा। कित्याक कांयच खबर ना की फाल्यां हो बंधारो जाले नंतर हांगा कितें जातलें, उदकाची लेवल पातळी खंय पर्यंत पावतली। आज आमकां कळून चुकलां की संगमेश्वर देवस्थान आनी ताजी तें लिंग आसा तें मध्यभागी आसा, त्रिवेणी संगमाचेर आसा, 3 नदीच्या मध्यभागाचेर आसा। आनी 3 नदी म्हणल्यार एक जुवारी नदी, तशेंच उगे नदी आनी मैनापी नदी। जेन्ना ह्यो उगे आनी जुवारी नदी एकत्र जाता तेन्नाच जुवारी नदीचो उगम जाता। असो हो एक त्रिवेणी संगम आसा आनी त्या संगमाच्या मध्य भागाचेर शिवाचें लिंग आसा आनी शिवलिंग आसा आनी ताचें नांव संगमेश्वर। हे संगम हे 3 नदीचे संगम आनी संगम म्हणूनच संगमपूर हे नगरीक नांव पडिल्ले कडेन आसा आनी संगमपुराचे काळांतरान नांव ते सांगे जाल्ले कडेन आसा। असो हो इतिहास जो सांग्यार जावन आसा आनी हांगा दैवीक कार्य म्हणल्यार महादेवाचे अभिषेक वगैरे ज्यो गोष्टी दिसान दररोज घडटा। तशेंच हांगा ह्या स्थानाचेर संगम स्थानाचेर आमचे अस्थी विसर्जन तशेंच बारावेची विधी ह्योय गोष्टी घडटा। ह्यो काळांतरान केन्ना नश्ट जातली काय कितें असो एक भयाचो वातावरण आज जाल्ले कडेन आसा। तशेंच दुसरो प्रश्न म्हटल्यार फाल्यां आमी एक नैसर्गिक पद्दतीन प्रमाणे पळयतात की हो संगमेश्वर महाराज दिसांतल्यान 2 खेपी नैसर्गिक पद्दतीन ताजेर महाअभिषेक जाता। हो महाअभिषेक फाल्यां बंधारो जाले म्हणटर नश्ट जातलो काय होय एक भरंकाचो प्रश्न निर्माण पडिल्ले कडेन आसा। खूप मोठे जे आमचे भावार्थ देवाचेर आमचो भावार्थ आसा तो नश्ट जातलो काय। आमची एक भावना आमी सगळी मिळून करून हांगा एक देवाच्या भावार्थान सगळे अभिषेक अर्पण करतात। ताचेर ताजी सासा की सांगेकाराचेर आसा, मुगयकार तशेंच कश्टी सगळी जे सरावंडींग सांगे भागाचे सरावंडींग जे विलेजीस आसात तांचेच भावार्थ आसा। ते हो भावार्थ सगळे घेवन संगमेश्वराचेर जेन्ना महाशिवरात्री जाता तेन्ना 2.5 वरांचेर हांगा सुक्ती जाता। एक नैसर्गिक पद्दतीन प्रमाणे वर्सा दर म्हाका दिसता कितलींशींच वर्सां जालीं की जेन्ना महाशिवरात्री जाता जाल्यार बरोबर ठीक दनपारचे 2.5 वरांचेर हांगा सुक्ती जाता। सगळे लोकांक येवन महाअभिषेक करपाक अर्पण करपाक मेळटा। ह्या वेळाचेर महाशिवरात्री वेळाचेर खुबशे म्हळ्यार चडांत 10,000 लोक हांगा देवाचें दर्शन घेवन वता। होय फाल्यां बंद पडटलें काय हो एक भिरांकुळाचो वातावरण निर्माण जाल्ले कडेन आसा। हें जाल्यार आध्यात्मीक अश्यो गोश्टी। आतां लोकांक असोय सांगकारांक असोय भंय पडिल्ले कडेन आसा की फाल्यां हो बंधारो जाल्या नंतर उदक स्टेगनंट जावन उरतलें। उदक स्टेगनंट जावन उरलें म्हणटकच उदकान फाल्यां कसली दुयेंसां जावपाक शकतात, जळारी जावपाक शकतात, कसले डायरिया असले वॉटरबाउंड असली कांय डिसिजीस जावपाक शकतात। हाजो एक भिरांकूळ वातावरण जाल्ले कडेन आसा। तशेंच फाल्यां जो आज आमी ह्या स्थळाचेर रावल्यात होय पुरा भितर होय स्थळ बुडून वता। हांगच्यान जवळ जवळ आनीक 30-40 फीट उदक वयर वता ग्राउंड लेवला वयल्यान। फाल्यां बंधारो जाले नंतर हो इल्लो करून वॉटर बेड आसा तो भरून येतलो। तो भरून येतले नंतर फाल्यां हांगा गांवां बुट्टी येतली काय हो एक मोठे भिरांकुळाचो वातावरण निर्माण जाल्ले कडेन आसा। अशे खुबशे प्रश्न आसात ते सांगकारांचेर पडिल्ले कडेन आसात आनी सरकार हाचेर खंय तरी स्पश्टीकरण दिना हो एक मोठो प्रश्न आसात। तर हे सगळे प्रश्न पळोवन आमकां दिसता की बंधारो हो जावपा नाका। बरी गजाल आसा की सरकार उदक सांबाळून दवरून लोकांक दिवपाक सोदता। बरी गजाल आसा की ज्या वातावरणान ज्या गांवांनी उदक पावना तांकां उदक दिवपाक सोदता। पूण अशें की ज्या लोकांनी त्रास सोदल्या तांच्यांनी आनी त्रास सोदपाचो असोय विचार पडटा। आज कितें आसा, आज ही नदीचेर इतलो स्कोप आसा
की मिराबागच्यान हांगा म्हटल्यार अशी कितल्योश्यो कोणी आसा थंय विविध प्रकारे उदक पंपिंग करपाक शकता. बंधारो बांदनासतना जे भरती सुकती आसा ताचें समतोलन बिगडनासतना आज गव्हर्मेंट हेचेर उदक पंपिंग करपाक शकता, इरिगेशन करपाक शकता, लोकां मदीं उदक पावोवपाक शकता, तशेंच लोकांक उदकाची पिवपाची सोय करपाक शकता. 30 MLD हांवें आयकलां ते भशेन 30 MLDचो हो प्रोजेक्ट 30 MLDचो प्रोजेक्ट बांदपाचो, पूण तो वाडोवन 60 MLDचे बांदपाचो आसा. हांव कितें म्हणटा, एकच जाग्यार तो पंपिंग करचे परस 4-5 कडेन पंपिंग स्टेशन करात. बंदार बांदनासतना हो स्कोप आसात. हे गांवची जाणट्यांक तर विचारले तर दाखोवपाक शकता कितली कोणी आसात, कितली उदकाची डेप्थ आसा, हे सगळें दाखोवपाक शकता. आनी हे तर पूर्णपणे विचार करून तर केलें जाल्यार भरती सुक्तीचोय प्रश्न मिटपाना, प्रश्न येवपाना. तशेंच 10 कडेन 60 MLD उदक पंपिंग करपाक शकतले सरकार. आनी विविध तांचे पळय लोकांक पावोवपाचो जो स्किमी आसा, इरिगेशन आसून ड्रिंकींग वॉटर आसून त्योय स्किमी कंप्लीट जातल्यो. आज बंधारो बांदलो जाल्यार एक ताची 1 मीटर हायट तर गेली जाल्यार कितलीशीं लोकांची शेतां बाटां बुडून वतलीं. हो एक सामको भयाचो वातावरण निर्माण जाल्ले कडेन आसा. तशेंच कितल्योश्योच लोकांचेर प्रश्न असो पडला की फाल्यां हें कितें जातलें, कशें आमी डॅमाचो लोकांनी त्याग केल्ले कडेन आसाच, तरी पूण लोकांक तितल्यो सवलती लोक आजुनूय डॅमाचेर जे पळय हे आसात डॅमा खातीर त्याग करून राविल्ले ते आजुनूय खंय तरी तडपडटा. आमकां सरकारान खंय तरी प्लॉट सारके केले हें केलें ना, तांचे विशय आसात, तोय खंय तरी सुटाव जायना. काळांतरान थोडो जायत आसा. पूण फाल्यां हो जेन्ना बंदार जातलो जाल्यार ह्या लोकांचें कशें? हो बंदार जातकच कमीच कमी 15 ते 30 किलोमिटर ही न्हंय फाविल्ली कडेन आसा. तेजे लावपी लोकांचो फाल्यां विचार कसो? हो सरकार कशे पद्दतीन तांकां न्याय दितली, हो एक मोठो प्रश्न आसा. आमी एज अ संगमेश्वर देवस्थान समिती आमी ह्या बंदाराक विरोध करतात, पूण पंपिंग करून ह्या नदयेंतलें उदक व्हरपाक आमी वेलकम करतात. तशेंच आमी सरकारान आमचो हो निवेदन समजून घेवचें, विचार करचे की कशे पद्दतीन ह्या लोकांक न्याय मेळटलो, कशे पद्दतीन सगळे गोंयकारांक न्याय मेळटलो. तशेंच आमकां सरकारान न्याय दिवचे आनी आमी हो जो विरोध आसा तो आमी तो ठामपणे रावतले. आमी मुखार जर सरकार कटोरीन आमकां वचपाक पडलें जाल्यार आमी देवस्थान समिती तशेंच आमकां सांग्या वयले सगळे ग्रामस्थांनी आमकां पाठिंबो दिल्ले कडेन आसात. आमी सरकाराक सगळीं दारां आमी धडयतले आनी आमी एका बंदाराक विरोध करतलेच हो ठाव आसा. चालू केले ओके. संबंधितांनी सांगिल्ले प्रमाणे सगळ्यो गोष्टी सारक्यो आसात. ही हो त्रिवेणी संगम आनी ह्या त्रिवेणी संगमाचे विराजमान देवादिदेव महादेव म्हणजे संगमेश्वर. ताका पुराण काळांतल्यान कितल्योश्योच गोष्टी आसात. पुराण काळांत तो संगमेश्वर आशिल्लो. ह्या संगमेश्वराक लागून आमच्या गांवाक नांव पडलें संगमेश्वर. कदंब काळांत तें संगमपूर जालें, पुर्तुगेजा टायमार तें सांगेम जालें आनी आयच्या काळांत हें सांगे गोवा. ही ताका हिस्ट्री आसा. देवान दिल्ली नैसर्गीक देणें आसा, सुक्ती भरती आसा. लोक गुण्या गोविंदान कितें म्हणटा ते सगळे सण हे सगळे साजरे करतात. आनी विशेष उलोवपाची म्हणल्यार आतां नैसर्गीक आपत्ती कडेन हांव 1-2 उलोवपाक सोदता. ह्या 2-3 वर्सां भितर परिस्थिती कितें आसा म्हण ती तमाम सांगेकारांनी पळयल्ली आसा. चारीय वटेनच्यान आमगेल्या गांवांक उदक भरिल्लें आसता. आतां यदा कदाचित आमची दुर्दैव फुटलें आनी हो समज जर बंदारो उबो जालो, उदक तुंबलेलें आसतलें. घाटार शिमेक घो करून व्हडलो पावस पडटा, तें उदक येता हांगा फूग मारता आनी संबंदीत त्या बंदाऱ्याक ब्लॉक जावन राहिले उदकाचेर. ह्या उदका प्रमाण जर वाडले जर जायत जाल्यार आमगेल्या गांवचें कितें जातलें? गांवांक तेकून ह्या न्हंयक तेकून जे बारीक गांव आसात तेंगेल्या घरादारांचें कितें जातलें? हे सरकारी लेवलाचेर आनी चड करून आमचे जे लोकप्रतिनिधी आहात तेणी हेजेर विचार करूंक जाय आशिल्लो. कितें जालां? कोणा तरी तिसऱ्याचें पोट भरपा खातीर तुमी आमगेले लोकवस्ती आनी वसयल्ले गांव तुमी सगळे काबार घालून करून उडोवपाक सोदतात. हे कित्याक तुमी खायात तें उदक ओडटलो जाल्यार आनी कितल्या पद्दतीन ओडपाक मेळटा. कापशे पर्यंत सावे उदक आहा, थंयच्यान सकयल पंचवाडी पर्यंत सावे उदक आहा. एका जाग्यार 27 पंप जोडा मरे थंयच्यान लागीं. हें कितें तुमी अड्ड्यार घेवपाक तें घेयात. इतलें सांगताना म्हाका 2 शब्द. आता मिराबागचे लोक ओपोज करता, सो मुखार खंय तरी तुमी तांकां अशें कोलॅबरेट करतले हे आंदोलनाक? आतां आमी
हेजो समिती आमी पयलीं बसून आमी ओपोजच आसात. आमी समजून इतले टायम आमी तरी कित्याक काडलो जाल्यार बंधाऱ्याचेर आमकांय मातशी म्हायती कितें कशे पद्दतीन जातलें, पूण आजून खंयच काय क्लियर कांयच ना. कांयच क्लियर जालें ना. वॉटर लेवल कितले जातले, फाल्यां उदकाचें पंपींग कितलें जातलें, ते 30 mlt काय ते 60 mlt हो एक क्वेश्चन मार्क आसा. फाल्यां हें पंपींग जाले नंतर ही उदकाची लेवल कितली आसतलें, फाल्यां उदकाचेर परिणाम कसले संकट येतले हें आमकां कांयच खबर ना. पूण आमी ह्या वेळाचेर आमी हें समजून घेवपाचो प्रयत्न केलो. आमकां समजना म्हणटा आमी विरोध हो कायम केल्ले कडेन आसात. आनी जर तर सरकारान आमकां सारको न्याय दिलो ना जाल्यार आमी ठामपणेन आमी उपोशणाक बसपाची आमचीय तयारी आसा.